मडगावचो रेल्वे स्टेशन ते पॉवर हाऊस जंक्शना मेरेनच्या रस्त्याचे नव्यान टेंडर केला। ह्या रस्त्या कुशीचे अतिक्रमणां काडची असो हायकोर्टाचो आदेश आसतना GSIDCन गाड्याक सुवात दवरून रस्त्याची रुंदी कमी करून दवरल्या। ह्या मनमानी कारभाराक घेवन GSIDC, PWD आणि पालिकेचो सावयो कोतीनून फोग काढला। सावयो कोतीनून मडगावच्या कोट्टीच्या रस्त्यांक घेवन GSIDC, PWD आणि पालिकेन मिळून घातलेल्या गोंधळाचेर उजवाड घातला। आतां मेरेन ह्या रस्त्या खातीर 3 निविदा काढल्यात, पूण एकूय काम पुराय जावपाक शकलें ना अशें सावयोन सांगलें। आतां रस्त्या कुशीक उदक वचपाक मेकळी वाट करपाच्या निमतान रस्त्याची रुंदाय कमी केल्या। रस्त्या कुशीचे अतिक्रमण केल्ले स्टॉल काडपाचो न्यायालयीन आदेश आसतना त्याच वाठारांत स्टॉल उबारपाची परवानगी कशी कितें दिली अशें सावयो कोतीनो विचारता। आमी जे हांगा आसा हो रिंग रोड फ्रॉम रेल्वे स्टेशन कोंगण रेल्वे स्टेशन आके सायड टू पॉवर हाऊस वयता हो रिंग रोडा स्ट्रेचाचेर आसा आनी ह्या रोडाचेर सामके अजीब गरीब काणे आसा। हो ह्या रोडार एक फर्स्ट जाल्लो तो PWDचो टेंडर जाल्लो, थंय तो फुटपाथ आनी 2 लेन कंप्लीट केल्ले। ताजे उपरांत एक टेंडर म्हण जालो कन्स्ट्रक्शन ऑफ फुटपाथ टुवर्ड्स एप्रोच रोड ऑफ ROB म्हळ्यार रेल्वे ओवरब्रिज। थंय कितले फुटपाथ जाला तें तुमकां खबर आसा, पूण एनिवे तो खंयच्यान तर डायवर्ट जालो आनी तो 3.46 crores आसलो तो सेकंड टेंडर। आनीक तातूंतल्यान हो फुटपाथ आनी रोड वायडनींगूय घेतिल्ले, फक्त डांबर घालपाचो उरलो। पळय तुमकां दिश्टी पडलें जाल्यार पळय हे सगळें मकडम आनी बेज लेयर आहा तो फूल कंप्लीट जाल्लो, तो मुद्दम पळयात तुमी। आनी हेजें पेमेंटूय जाल्लो। ताजे उपरांत आनी एक टेंडर येयलो ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड कळ्ळां, सायड एरिया ऑफ मारगांव केपें रोड फ्रॉम रावंड फोंड जंक्शन टू सिरवोडे वाया दैवज्ञ हॉल आनीक अपोलो हॉस्पिटल टू हांगा पॉवर हाऊस सर्कल। हो 12.5 कोटीचो काम आशिल्लें, समजलें। आतां ह्या कामा मार्फत रोड वायडींग बी सगळें आशिल्ल्यान धरतो फक्त काम जालें म्हणटा तें अपोलो हॉस्पिटल टू रेड सायड ऑफ कोंकण रेल्वे स्टेशन। आतां आमकां मेळटा की तो 4 क्लोज जालो म्हण कितें तरी कारण दिवन 4 क्लोज केल्लो आसा। आनीक 60% काम कंप्लीट जालें म्हणटा ते। आतां 60% आमकां पर्सेंटेज कांय हेंच मेळना, हिशोब मेळना, कित्याक फक्त तो एक 5 मिटरां स्ट्रेच कंप्लीट जाला। वेरेज हो स्ट्रेच आनी रावंड फोंड टू हांगा हरेबान रोड कांयच जावना काम, पूण 60% काम जालें म्हणटा तें आमी एप्लाय केल्लें आहा। आतां हो नये टेंडर हाडला आनी नये टेंडरा कन्स्ट्रक्शन ऑफ प्रोमेनाड म्हण, कन्स्ट्रक्शन ऑफ न्यू प्रोमेनाड फ्रॉम रेड सायड ऑफ रेल्वे मारगांव रेल्वे स्टेशन टू पॉवर हाऊस जंक्शन। आनी हे प्रोमेनाड खंय येता? हो प्रोमेनाड येता रोडार, हो 20 मिटरां रोड। पळय तुमी तुमच्यान पळोवपा जाता ते सायडीन फुटपाथ बांदिल्ली आनी हे सायडीन फुटपाथ बांदिल्ली आनी हो मोदलो आशिल्लो तो रोड। आतां हे प्रोमेनाडा भितर गटर येतात पळय आनीक 27 गाडाज 27 किऑस्क मेळटा आमी प्लॅन जेन्ना काडले तशें, आनी कितें तरी सिटींग अरेंजमेंट खंय त्या टर्नाचेर। आनी हे सगळें करता आसतना कितें जाता हांगा ह्या रोडाचेर 20 मिटर रोडाचेर फक्त 7.05 मिटर रोड उरता। 7 मिटर फक्त 7 मिटरांचो रोड उरता, म्हळ्यार 3.5 मिटरांचे 2 लेन इतल्याचो उरता। आतां हो इम्पॉर्टंट रेल्वे स्टेशन हो मेन जंक्शन मडगांवचो, आनी तूं 20 मिटर रोड आहा तो ODP प्लॅनाचेर सुद्दां हो 20 मिटर दाखयता रोड। एक्वायर केल्लो रोडाक लँड एक्विशन केल्लें ह्या भागाचो फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ रोड, आनी हांगा तूं काडटा आनी किऑस्क घालता आनी प्रोमेनाड म्हण करता। वचो ऑलरेडी फुटपाथ आहा आनी कसलो प्रोमेनाड तुका गाडी घालपा लागून तूं एक दुसरेंच हें दाखोवपा सोदता आनी तें जाल्यार रोडार। पयलीं आमी कंप्लेन दिल्ली आसा GSIDCक, आमी कंप्लेन दिल्ली आसा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक आनी आमी कंप्लेन दिल्ली आसा PWD डिविजन 6, कित्याक हें काम जें करता तें GSIDC म्युनिसिपालिटीन आनी PWDन दोगांयनी रिटर्न कन्सेंट दिला, एक 2-3 महिने आदीं रिटर्न कन्सेंट दिला। आतां तुमकां याद आसल्यार पळया एक हायकोर्ट ऑर्डर जाल्ली 148 ऑफ 1997 जस्टीस फेर्दीन रिबेलोन ही ऑर्डर पास केल्ली आनी जे फुटपाथ आनी हेजे रोडाचेर जे एनक्रोचमेंट आहा ते काडचे म्हण, आनी हे ऑफिशियली ऑब्स्ट्रक्शन घालता रोडाचेर। एक मार्क्ड रोड आसा 20 मिटराचो, त्या रोडाचेर तूं काडटा आनी हे किऑस्क घालता, हे खंय बसता। सो आमी एक नोटीस दिल्ल्या भाशेन आसा फॉर PWD एज वेल एज मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल, तुमचेर आमी कंटेम्प्ट पिटिशन घालतले म्हण, आनी घालचोच पडटलो। ही इतली भाशेन मनमानी जाता, इतलो लोकांचो पयशांचो विद्वास जाता, हे खंय तरी आमी खपोवन घेवपाक शकना। हे रोडाचें काम जाल्लें, सगळें काम जाल्लें, फक्त डांबर घालपाक उरलो। त्या टायमार तुमी तें सगळें वेस्टेज करतात
कोणाला पयशे ते हे भाशेन वेस्ट करपाक सोदता तूं म्हणल्यार कोण तूं म्हणल्यार मडगांवचो आमदार